For generations, Goa's rivers were lifelines. When the sea turned restless during monsoons, these waters kept families fed. Freshwater fishing wasn't just a vocation. It was a tradition nurtured on our riverbanks. But step into these rivers today and the story feels very different. People who lived by these rivers, they feel the change in their bones. The waters don't breathe like they used to. हांव पयलो 12 वर्सां आसतना हांव रिवरां वचोन नुस्त्या धरपी म्हूण सांगलें तुका बुडी पियो बरड्या बुडोवन येवन नुस्त्या धरपी हांव रिवर जी आहा तुका सांगलां रिवरांत कितलें उदक तरी सोडलें त्या रिवर त्या दोयऱ्यान सोडटा पूण आयज तें रिवर एक टायमाचेर जेन्ना हांव पड ल्हान आहा तेन्ना एक उणें म्हणटा अबावट can say about 21 feet पड आसलो 27 feet पड आसलो तो आतां 4 feet जाला. हांव 1985 नुस्तें मारतालो 1985 तेन्ना हांव ल्हान म्हळ्यार तेन्ना आमी 15 दिसां जर म्हयन्याक 2 येताय 15 दिसां म्हळ्यार हांव 8 दीस नुस्तें मारतालो. केसो नुस्तें मारता तें सांगनाका चोणक म्हणाका तामशी म्हणाका शेवटी म्हणाका मोठे पालू आनीक सगळें बारीक बारीक आनीक बरें बारीक बारीक शेतकाम बितकां जायतें तें इतली मारताले आमी. आतां 2001 सान स्टार्ट म्हयन्या आतां 15 दिसां आमी 8 दीस मारता ते आमी 2 दीस मारताय. आमची पळय रिवर आहा त्या टायमाचेर रिवर कितें एक उणें हाफ माड पासून वचपाचें उदक आसलें रिवरांत. हिंगा तेन्ना नोडे चिरे मेळपाक त्रास जाताले गोंयांत. हे रिवरांतल्यान कारवार सावन पातमार हारेबंद येताली. आज तुज्यान होळे हाडपा जायना ते रिवरांत इतली पुल्ल्या. एक टायमाची रिवर पळय आहा ती आमी ओडटाले म्हळ्यार सगळे गांवचे लोक एकठांय जावन कावेलोचे लोक मोबरावेले लोक चिंचोणी लोक पारकी लोक सगळे एकठांय जाताले आनी एक दीस जाताले आनी ती ओटाळे म्हणजे सगळे देंवप आनी ते भाशेन आमी नुस्तें धरताले. पूण आज ह्या रिवरांत वचपाक जायना. And it's not just one stretch of a river. From tributaries to estuaries, it's the same cry. आमचं पारंपरीक बापूय आजो हे नुस्त्याचे हे सांगटां कोकरां मुड्डोशी मागीर कुल्ल्यो हे जाता हे दिसांनी पावसान हेच मेळटा असलें नुस्तें. आतां पयलीं सारकें नुस्तें ना. आतां आमकां गेल्यार जाणा तूं नुस्त्याक कमीत ते आमकां 40-50 वर्सां जालीं. पयलीं आमकां भरपूर मेळटाले आनी आतां सगळें कमी जाला. दर्या कितेंच ना आतां. Sand, silt, pollution, the riverbeds are wounded, and so are those who depend upon them. कित्याक लागून जाणा आतां इरेव काडले तेंच्यांनी आनी सगळी हे काबार जाले. आतां आमी कांयच करूंक शकना कळ्ळें. इतकी व्हडी पळय येताली भयंकर येताली व्हडी तितून आमकां सामकें सोंपयलें गोंयकारांक. आतां सगळे दर्याक हे जालां न्हू प्लास्टीक सगळें चड जालां तितून नुस्तें तांतयां घालूंक हे जायना न्हू पावना. त्या खातीर नुस्तें सद्याक कमी आसा. गाळ भरपूर जाला गाळ. पयलीं खोल आसलेली आतां मातशी ती हे जाल्या सगळे बार्जी बीन गळाना आनी तितून ती पुरोवन येयल्या. जे सिवरेज पळय आहा नावेली तूं शिरोडा सिवेज आहा आलमच्या सिवेज आहा हे सगळी सिवेज आतां ते रिवरांक वयता. तेजे कोण दवरदू ना कोणाक कांय पण गेलें ना. आज तरी त्या रिवरांत तूं गेल जायत तुगेलें आंग फुटोन तूं नाच जातलो डेंजर. आनी रिवरान नुस्तें तुका खावपाक पिराय आसता. आतां लोक कितें म्हणटा आम रिवरां कित्याक नुस्त्या मारताय मारपानी. तूं म्हाका सांग आतांचे गोंयचे रिवर इंडिये रिवरां आनी आमगे गोंयकार भाव आनी भयण्यान नुस्तें खावपा आहा. वयत थिंग फॅक्टरी पोल्युशन सोडाय वयत थिंगा हॉटलां गार्बेज सोडाय. आनी आतां आमगे गोवोरमेंटान रूल दुखूंक आयला एक थिगूर हाताले ते दुखूंक हायना काय म्हूण कित्याक ते प्लास्टीक चिकोल हान लोक मरोन कॅन्सर जावपाक लागल म्हूण. सो आमगेलो इतलो सुंदर क्लीन दोयरो आसतना why should we give our own Goan people bad fish?
तुमी सांगाय म्हाका आतां. आनी दुसरें म्हळ्यार इतले कोण भिवोन मारतात थोडेशे माना येवपाक बोले भिताय कित्याक माणगे आहाय माणगे कोणाक येदो एटॅक कोत्ता कोणाचें सांगूंक जायना. And here's the irony. Even as our own fishermen are fading away, replaced by unknown faces, less known names. They catch what's left, and we end up buying our own fish back from them. आनी हे आतां पळय येयले न्हू पाटल्या घरा आमी तितून जाल्यार आमकां कितेंच मेळना कळ्ळें. ती कशीच आयकना आमकां इतकें जाला. तेंचे मारप कशें जाणा तूं लागीं लागीं काटाळे घालून कळ्ळें. तशें आमचे कडेन तितक्यो काटाळे आसना. तेन्ना आमी गोंया आमच्यान गोंयकारां न्हू गोंया रावन आमच्यान जायत करपा जाता समजलो न्हू. पूण आज कितें आसता मरे एक आदले भाशेन हार्ड वर्क करपा लोक ना रे बाबा ना. Freshwater fishing during monsoons was once a season of hope. Today, it feels like a despair. The rivers are still here, but will they keep feeding us? Will they flow with the same majesty?